पणजे बारीक वेपाऱ्यांक कांयच पूर्व कल्पना दिनासतना पालिकेन तांचें सामान रातयां भितर उखलून व्हेलें. हें चोरून व्हेल्लें सामान 48 वरां भितर पणजे महापालिकेन हाडून दिवचें, नातर आम आदमी पक्ष ह्या सगळ्या वेपाऱ्यांक घेवन सीसीपीच्या दारार पावतले म्हूण शिटकावणी वाल्मिकी नायक हांणी दिल्या. आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार. ह्या व्यापाऱ्यांक खूब पयलींच त्रास जाल्लो कोरोनामुळे आनी कोरोनाच्यान भायर सरपाक सुरू जाल्ले तेन्नाच हे सगळे नवे नियम हाडले. आनी सगळ्यांक वायट दिसपाचें म्हळ्यार पयर रातचे कांयच नोटीस दिल्या शिवाय, कांयच सांगल्या शिवाय रातचे म्हणजे आमचे व्यापारी जे आसा पणजे मार्केटान ते कोण तरी आतंकवादी किंवा चोर आशिल्ल्या भशेन रातचे सीसीपीचे लोक येवन तांचे खुबशे सामान काडून व्हेले आनी म्हळें की ना, ते एनक्रोचमेंट करता. एनक्रोचमेंट करता जाल्यार कितें पयल्या दिसा एनक्रोचमेंट जाल्लें? तितलीं वर्सां कितें जाल्लें तें तुमकां खबर नाशिल्लें? त्याच दिसा आनी ते बी रातचे कांयच नोटीस दिल्या शिवाय असो एक्शन घेवपाचो कितें कारण आशिल्लें? आनी वायट दिसता कित्याक कायद्या प्रमाणे एटलिस्ट तांकां एक शो कॉज नोटीस तरी वचूंक जाय आशिल्लो की बाबा तुमी सांगा ते एनक्रोचमेंट कित्याक केला. एक 2-3 दीस तांकां दिवंक जाय आशिल्ले स्वता काडपाक, तांचें सामान आशिल्लें, कितें कितें हें आशिल्लें धंद्याचें. आनी कांयच आयकूंक ना, कोणाचें कांयच आयकूंक ना, सामकी दादागिरी जाली आनी ह्या धाकट्या व्यापाऱ्यांक खोंट मारून भायर उडयले सगळ्यांक. आनी हातूंचे हे सामके सामान्य लोक आनी तातूंचे 70-75 वर्साच्यो बायलो सुद्दां आसा, तांकां सुद्दां सोडलें ना. सगळे आज तुमी पळयात मार्केटाच्या भायर उबे आसा, सामके दोळ्यान दुकां येतात पळोवन तांकां. तर हाजो आमी खर निशेध करता आनी डिमांड करता की हे सीसीपीन अशें कित्याक केलें? आमच्या धाकट्या व्यापाऱ्यांचो जो दुस्मानपणा कितें आसा सीसीपीचो? आनी आमी डिमांड करता की 24 ते 48 वरां भितर तांचें जें सामान चोरून व्हेल्लें सीसीपीन, हांव म्हणटा चोरून व्हेल्लें, जो रातचो येवन दुसऱ्याचें सामान व्हरता तो चोर. आज सीसीपीन तांचें सामान जें चोरून व्हेल्लें तें आमी डिमांड करता की 48 वरां भितर सीसीपीन परत हाडून थंय घालचें आनी तांकां परत दिवचें. नाजाल्यार आम आदमी पक्ष ह्या सगळ्या व्यापाऱ्यांक घेवन सीसीपीच्या दारार पावतले. आनी सीसीपीच्या दारान भितर सरतकच तुमी टेर्रासार सगळे वचून पळयात, थंय सुद्दां एनक्रोचमेंट सीसीपीन स्वता केल्लें आसा, इल्लिगल स्ट्रक्चर बांदिल्लें आसा. आनी सीसीपी ती इल्लिगल स्ट्रक्चर मोडी पर्यंत आमी थंयचे भायर सरचे ना. हें आमी वॉर्निंग दिता सीसीपीक, 48 वरां भितर पणजेच्या सीसीपी मार्केटांचे व्यापाऱ्याचें सामान तुमी रातचें चोरून व्हेल्लें तें परत हाडून दियात, नाजाल्यार आमी तुमच्या दारान पावतले आनी तुमच्या बिल्डिंगेन जे इल्लिगल एनक्रोचमेंट तुमी केल्लें आसा तें तुमी मोडपंचर आमी थंयच रावतले.